नमस्कार. आम्ही कोळे पोलीस स्थानक जे आसा तेजी समोर आसा. जे जाग्यार काल शिगांव माटोजी हांगा केबल चोरून वतना 3 जाणांक धरलेले आसा आनी ते बेतोडेची जावन आसा. अमजाद नयब हुसेन, आयन सिद्दकी व रविकुमार हे तिगाय जावन बेतोडेची आसा आनी तांकां हांगा काल शिगांव केबल गाडयेन घालतना इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो स्टाफ जो आसा तेणी तांकां हाडयले आनी ग्रामस्थांच्या सहकार्यान तांकां धरून दवरले आनी कोळी पुलिसांक कळयले. तेन्ना कोळी पुलिसांनी तांकां तिगांकूय हाडून हांगा पोलिसांक कस्टडीन दवरिले आनी तांकां सेक्शन लायले आसा 41 आनी आज तांकां केपें डेप्युटी कलेक्टरान प्रोड्यूस करतले आनी मागीर ते आनी 2 दीस तांकां कस्टडी मागतले अशें कळीत केल्लें आसा. आनी आतां जे पळयता तुमी की मोठ्या प्रमाणान जे केबल आसा जे स्क्रॅपवाले आसा ते रिक्षा घेवन भोंवता आनी हेरेगिरी करता आनी कोणाचें घरूय फोडटा आनी बाकीचे कडेन जे कितें केबल आनी कितें मेळटा ते चोरी करून घेवन वयता. तेन्ना सगळ्यांनी हांगा अशी लोकां पासून सावध रावपाची गरज आसा.